सोगली उभी राहूया आणि याज्ञिकाक योगा दिवंक गीत गाऊया. A23, पेज नंबर 11. Pofitram-ci soba, orci deva mondir, neva roktan kiri, ikut semoga famir, amci amci kalsa murkota amci toda ulasta sui solves pora amci mona sotosta amci kalsa murkota amci toda ulasta sui solves pora. सगल्यांक तुमकां आयचो दीस मंगळार भाग्यवंत आंतोनीचो बरो वचूं म्हूण मागता आनी भाग्यवंत आंतोनीची शुभा बेसांवां. ह्या आयच्या मिसांत आमी मागतले हांव कारिज्मातीक जमो आमचो तांचे खातीर गेलीत भशेन, तशेंच रेझील आनी वेरोनिका डिसा अर्गां दितात. तशेंच मागुया शेबस्त्यांव फेर्नांदीश, फ्रेंझील फेर्नांदीश आनी मॅक्सवेल पेरेरा हे खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्या, थोड्यांनी दिन वाचूंक लायला. एकलेन आपले दुवेची सिरवीस जाल्ल्या खातीर उपकार आठयता, आनीक एकली आपल्या ताचें विजा मेळ्ळेल्या खातीर उपकार आठयता. आनीक एकल्यान मागूंक लायला, एकलो कोवीड जावन हॉस्पिटलांत आसा, कोवीड-19, ताचे खातीर मागुया. आनीक एकलो किडनी प्रॉब्लम आसा, डायलिसिसाचेर आसा, भायल्या देशांत आसा, योगे मागूंक लायता. तशीच आनीक एकली आपली धुवे खातीर मागूंक लायता. एकलो बरी सोतायता ताका काजारिदू मागूंक लायता, शांती बिगड लायता. तशेंच आनीक एकली वस्तुरी आपल्या पुता खातीर मनाची शांती आनी गो बायलां मदीं तांचे मदीं पुताच्या आनी सुनेच्या सवस्काय. आनीक एकली वस्तुरी आपली दुवेक शिरविसेचे खातीर मागूंक लायता. तशेंच एक आपली जिवीत बरें ती मेचून काडूंक, तशेंच पुताकूय आनीक एकली वस्तुरी जी भांगराची वस्त सांडलेली आसा मागूंक लायता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. बगाड भाव भयणीनो, सोबीत उतरां गावून मिसाचे भेटेक मी सुरवात दिल्या. पवित्र आमची सोबा देवा रोगतान घडलेली, बेश्टी न्हय, ताजे देवा रोगतान भिजयलेली, फुगयलेली आमी पवित्र सोबा. ताच्या पुताचें रगत वारोवन आनी आयचें पयलें वाचप तेंच आमकां सांगता. ताच्या रोगतान घडलेली, कुर्सार मरून आमकां सगल्यांक ताणें एक केल्यान, परत बापाशीं हाडल्यान. भाग्यवंतांतून ताका आयच्या दिसा आमी मान दिता, ताचें नवें आमी करता. जाल्यार ह्या भाग्यवंतांनीच केलें. पयस गेल्ल्यांक देवा लागीं आपयलें, परत ओळख देवाची खरी सारकी ओळख दिली. तर आमी ह्याच देवाच्या एकवटांत आमकां हाडल्यान, ताच्या पुता वरवीं आमी एकवटांत आसल्या, होच एकवटांत पुताच्या आनी पवित्र सोबेच्या आनी एकामेकाच्या आमी जिवंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. ही पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं. आमच्या पातकांचो आमी उगडास करून बक्षणें मागुया.
काळजान थावन दूख धरतल्यांक बोक्षण दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयाक आकलूत कोर. सोमयाक आकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक आकलूत कोर. क्रिस्ताक आकलूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमयाक आकलूत कोर. सोमयाक आकलूत कोर. सोर पवित्र देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. पवित्र बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आमची म्हळ्यार भावार्थ्यांची काळजां तूं मोगान पेटयताय. आमकां सगल्यांक तूं आमच्या बरोबर आमचे खरे इश्टागोतींत आमकां मोगान सांबाळ. हे परी सगल्या बोळान तुजो मोग करूंक आनी तुका मानता तें सगल्या काळजान पाळूंक आमा सोमेस्तांक कुरपा दी. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिवोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आदी तुमी क्रिस्ता विरेत आसल्यात. इस्रायलाच्या नागरीकपणांतली तुमकां भायर आयलोली. बासावणीच्या कोराराक तुमी पोरकी आसल्यात. बोरवोसो आनी देव नासतना ह्या संवसारांत तुमी जियेताल्यात. ह्या सगल्यांचो उगडास दवरात. पूण आदीं पयस आसलोल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यांत. खरेंच तो आमची शांती. कित्याक दोगांची ताणें एक पोरजा केल्या. तांकां दोशी करतालीं वणोत ताणें मोडली आनी समृद्धीचे कायदे नेमांनी उपजयलोलो ताचो द्वेस. आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे पोरी ताणें आपणा सोवें दोगांयचो एक नवो मनीस रोसून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी पोत्तून हाडल्यांत. आपणा सोवें तांचे मोदे आसलोल्या द्वेसाचो ताणें नास केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक. कित्याक ताची उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सोवें बापा सोरशें वचूंक मेळटा. म्हणटोच तुमी आतां पुर्देशी आनी पुरकी न्हय. भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं. तुमी दोन दुताचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीर बांदलोलें घोर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोनशा सदीचो फातर. तोच हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सवे आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. देवाचे उतोरये. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा
आमच्या देशांत वस्तली. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजवता आनी स्वर्गार्थान आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफाळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. आमचो जबाब: सर्वेस्पोर आपले पोरजेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार. Sorvesporak, sui, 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 sui. Sorvesporak, sui, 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 sui. Sorvesporak, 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 sui, sui, sorvesporak, sui, sui. Kori bao buin, koshi sukli. Surek botan rauyaw amin. Kitle more, kitle subit, subit. Sorvesporak, sui, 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 sui. Sorvesporak, sui, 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 sui. Sorvesporak, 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 sui, sorvesporak, sui, sui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. लोकाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवड्यो घेयात. आपलो धनी लग्न उत्सवांत परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडच्या खातीर ताची वाट पळोवन रावतात तसल्या मनशां बरी तुमी जायात. धनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटी ते चाकर भागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार व तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकर भागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भणितो अलेक्झांडर द ग्रेट संवसारांतलो एक व्हडल्यांतलो व्हड पातशाय जावन गेलो. त्या काळा वयलो सुपर पावर. आख्खो संवसारूच तो बळकावंक सोदतालो. अर्दो संवसार ताणें बळकायल्लो. ताचें नांवूच काडल्यार लोक बी येतालो. एका दिसा तो आपल्या गांवांत आपल्या राज्यांत भोंवपाक भायर सरलो आनी आपलो राजा येता तो ही खबर आयकतच परजा उत्सूक जाली ह्या राजाक पळोवपाक. येदो व्हडलो आमचो राजा, आमकां दिसना तो, पूण आयज आमकां पळोवंक मेळटा. आयकोन ताचें आमी जाणाव, पूण आयज ताका ताचें दर्शन आमकां मेळटा. राजा सगळी लोक गर्दी रस्त्याचेर जाली वाटेर, हे वाटेन ते वाटेन लोक ताका पळोवपाक. एकामेकाक दुखलूंक लागले ह्या राजाचें दर्शन घेवपाक लागशिल्ल्यान. आनी ह्याच रस्त्याचे कुशीक वाटेर एका झाडा पोंदाक एक भाग्यवंत मनीस बसून आसलो.
आनी आपल्या मागण्यांत तो सारको तल्लीन जाल्लो गुल जाल्लो मागण्यांत आनी तो देवाच्या संबंदान ताका तें कांय पडोंक नासलें. लोक बाबाट कोत्ता धांवता हे वाटेन ते वाटेन ह्या राजाक पळोवपाक ताका तें कांय पडोंक नासलें. तो राजा आयलो गेलो पूण हो मात पूण आल्लो ना. त्या राजाक ताणें अशी एक दिश्ट घालून पोत्यान पडयलो ना, घुंवोन पोत्यान पडयलो ना. तो आपल्याच मागण्यांत गुल आसा, मातूय आल्लो ना, ताका तें पडोवंकूच वचोंक नासलें. हें पळोवन राजाचे नदरेक थंय गेले हो मनीस कोण तरी थंय बसलो आनी आपणाक केरूच करिना. राजा देंवलो आपल्या घोड्या वयलो आनी ताका म्हणूंक लागलो, चल उठ, तूं म्हज्या पालासींत ये, तुका व्हरता हांव, तुका म्हज्या दरबारान व्हरता, तूं ये उठ. आनी तेन्ना हो भाग्यवंत मनीस ताका पळोवन असो पळोवंकूच नासलो ताका. तो विचारता म्हूण ताका वयर पळोवन म्हणलें, ना हांव येयना दरबारान तुज्या. आनी ही उतरां आयकून राजाकूय व्हडलो शॉक कसो जालो. केन्नाच ना हें उतर केन्नाच त्या साद्या पोरगेच्या कोणाच्याच तोंडांतल्यान हांवें आयकूंक ना. हो म्हणटा ना, आनी लोकूय ताणें आयको, लोकांनूय आयकून लोकूय आतां म्हणूंक लागलो आतां कितें जातलें. राजाक आनी ना म्हटलें तो आपयता, ऑफर केदो व्हडलो दिता. आनी तेन्ना राजा म्हणूंक लागलो, हांव राजा, म्हजो आदेश, म्हजो कमांड, म्हजो हुकूम तुवें पाळूंक जाय, तुवें येवचोच पडटलो, उठ. आनी तेन्ना त्या भाग्यवंतान ताका सांगलें, हांव फकत देवाक मानतां, म्हाका तुजो आदेश लागना. ही उतरां आयकून तो आनीक रागा बरीत जालो, आपली तलवार काडली आनी ताका दाखोवन म्हणूंक लागलो, म्हज्यान कितें करूंक तुका जाता, कसली खास तुका दिवंक जाता हें तूं जाणाय. ही तलवारीच्या एकाच धपक्यान तुजो जीव काडूंक जाता हें तूं जाणाय. म्हजो हुकूम मोडटाय तो. आनी तेन्ना ह्या भाग्यवंतान ताका सांगलें, हांव देवाक सोडून कोणाक भियेना, मरनाकूय हांव भियेना. आनी ताची उतरां ह्या राजाच्या काळजान मनांत सामकी बसली. हांव कोणाक भियेना, मरनाकूय भियेना, आनी हांव देवाकूच मानतां. आनी ही उतरां आयकून राजाय शेडेलो येदो व्हडलो आनी म्हणूंक लागलो, वय सारकें, जो मनीस मरनाकूय भियेना ताचो जीव काडून हांव असल्या मनशाचें पाप करचो ना, असल्या मनशाचें थंय हांव पाप आदारचो ना. तूं शांतीन राव. आनी हो राजा आपले फुडले वाटेक लागलो. व्हडलें लिसांव ह्या भाग्यवंतान ह्या राजाक सांगलें, सगलो लोक घडये तुका मान बागाय, तुजे फाटल्यान धांवत, पूण म्हजो धनी देव आसा, हांव ताकाच मानतां. हाका ताका हांव तकली बागायना, फकत देवाक. राजा समजलो आपणाक तकली बागायतलो, देव बरें करूं म्हणटलो, मान बागायतलो, महाराज म्हणटलो म्हूण समजल्लो, पूण ना. राजा मागण्यांत गुल आसलेल्या मनशाक डिस्टर्ब करता एके भाशेन. तो मागण्यांत आसा, ताका डिस्टर्ब करपाक गरज. जो मनीस डिस्टर्ब आसा जिवितांत तो दुसऱ्यांक डिस्टर्ब करूंक भोंवता, कित्याक ताका दुसरोय बरे भाशेन रावलो नाका. ह्या राजा लागीं सगलें आसलें. ह्या मनशाचो मान जावो आसलो हाका तो घेवपाक तो गेला, कित्याक ही इज डिस्टर्ब पर्सन. सगळें आसा जायत, राजा जायत, डिस्टर्ब आसा. आमचे मदें असलें आसा, डिस्टर्ब मनीस दुसऱ्यांक डिस्टर्ब करूंक भोंवता. हे भाग्यवंतान सांगलें, हांव फकत देवाक मानतां. आमी देवाक मानता, आमी कोणाक मान बागावन चलता, कोणाक मान हालयता, कोणाक नमस्कार करता, कोणा फाटल्यान धांवता, कोणाची खुशी करता, देवाची वो आनी कोणाची, वो संवसाराची वो आनी कित्याची. ह्या देवाक आमी खरेंच वळखता, काळजांतल्यान खरेंच ताचो मोग भक्ती आमी करता. ह्या भाग्यवंता भाशेन परच्या दिसा आयतार
इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेळना, हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला, तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. दोनी देव म्हणटात, तूं म्हाका वळखोना जायत, तूं म्हाका मानिना जायत. आयज असले मनीस जायते आसात, हांव देवाक मानिना म्हणटात, हांव देवाक वळखोना म्हणटा. पूण देव आमकां वळखता म्हूण देवूच सांगता, तूं म्हाका वळखोना जायत पूण हांव तुका वळखता. म्हजे भायर आनीक हांव एकलो सर्वेश्वर, म्हजे भायर आनीक देव ना, म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेन ते हांव नसतोम ते बरयान सगळीं मनशां जाणा जावचें. तरी तूं म्हाका वळखोनाय पूण हांव तुका वळखता. देवाचें उतर. आमी व्हडली बोडाय मारीत आसात आमचे मदें असले, हांव देवाक मानिना, देव खंय आसा, तुवें देवाक पळयलाय, हांव वळखोना. वर्रान सांगतात ते, पूण हांगा म्हणटा दोनी, तूं म्हाका वळखोना पूण हांवें तुका नांवान वळखलां. त्या भाशेन आमच्यान चॅलेंज करूंक जायना आनी उलोवंक कित्याक कितेंय जायना. आनी हेच मनीस आयज म्हणटात, आयज ही पिडा आसा, खंय आसा देव, खंय आसात हे धर्म, आतां खंय पावले हे धर्मांतले सगळे देव. असले अनभावार्थी आसात ते देव धर्म एथेइस्ट म्हणटा हे आयज उलयतात. देव खंय आसा म्हणजे स्वतेर हांव खंय आसा म्हणूंक गरज आमी. हांव कसल्या बेसार आसा, हांव सारको आसा, आमी सारके आसा, आमी सगळे नियम पाळटाव. सरकाराचे आमी आयज नियम पाळटाव, कित्याक सरकाराचे नियम मोडले जाल्यार आमकां खास पडटा, फायन पडटा, ओ मार पडटा, ओ जेलीन घालता, म्हणटा आमी ते पाळटा भियोन. देव आमकां कांय घेवन बडयना, बडी घेवन फाटल्यान लागना म्हणटकूच हांव कितेंय करता, देवाच्या बेपरवा करून जियेता. आनी वयल्यान देव खंय आसा, हांव खंय आसा हें आमी जाणा जावंक जाय. हांव कसल्या बेसार आसा आमकां इजायास प्रवाद्याच्याच पुस्तकान आमकां बरें मेळटा. ताका उतर हें पावलें तेन्ना 6व्या स्वरान पवित्र पवित्र सर्वशक्तिवंत हीं उतरां ताणें आयकल्या उपरांत स्वप्नान तो म्हणटा, कोटा म्हजें, हांवें म्हळें कोटा म्हजें, मेलो हांव, आय एम डूम्ड. कारण हांव एक म्हेळ्या ओंठाचो मनीस आनी म्हेळ्या ओंठाच्या मनशां मदीं हांव जियेतां, तरी म्हज्या दोळ्यांनी राजाक पळयला. इतलो बेसार आसून लेगून दोनी देव म्हजी काकूत कोत्ता एके भाशेन. म्हेळ्या ओंठाचो म्हणटा, म्हेळ्या ओंठाच्या मनशां बारी हांव आसा, हें वळखून घेवचें स्वदेर देव खंय आसा, कोत्तें उलोवप. हे मनीस आयज आमी हें करूंक गरज, हांव खंय आसा, हे परिस्थितीन, हे पिडीन हांव कसल्या बेसार आसा. आमी भावार्थी लेगून जायतीं जाणां म्हणटात आयज थोडी निराशी जाल्या, कितलें मागणें केलें फादर, केन्ना हें काबार जातलें, केन्ना मिसां सुरू जातलीं. हय आमी शीण कोत्ता. मगळ भाव भयणीनो, मागणेंच केल्यार पुरो ना, मागण्यान देव खुशाल जायना. वाती लायल्यो, फुलां घातलीं, लातायनी केल्यो, नवेनां केलीं, देव खुशाल जायना. 3 वस्तू गरजेच्यो देव खुशाल जावपाक. पयली स्वतेर मागणें, प्राचीत, आनी तिसरी वत सारकी गरजेची ट्रान्सफॉर्मेशन, परिवर्तन. तें आमी करपाक वावुरले. हांव मागणी कोणूय कोत्ता, सायबा सायबा म्हणटा जायना. आनी जेजू लेगून सायबा सायबा म्हणून कोण सरकार पावना म्हणटा, जेजू नुस्तीच उतरां. गेल्या मंगळार आमी फातिमा सायबिणीची परब केली. कितें दिलें, 6 फावटीं दिश्टी पडली त्या वर्सा 1917. एकूच उद्देश तिचो जालो, 6 फावटीं एकूच मागणें त्या भुरग्यांक, 3 भुरग्यांक. मागणें करात, प्राचीत करात, परिवर्तन करात, जिवीत बदलात. हें गरजेचें. 3 थिंग्स गो टुगेदर. एक न्हय, मागणेंच केलें, सायबा सायबा मिसां आयकलीं, हे टीव्हीचेर ऑनलायन केलीं, हांव खुशाल जायना. बरें सांगलें फादरान, बरी काणी सांगली, बरी गडणी सांगली, काबार जालें. मागीर आनी खंयचें कोण मीस येयला, आनी कोण रेतीर दिता, आनी कितें टॉक येता, जालें काबार. मागीर फुडलो दीस, दुसरो दीस तें विसरलें. आमी उदक न्हाताव, कळसुलो घातलो माथ्यार, एक तांबयो गेलें उदक व्हांवून. ते भाशेन आयचो शेरमांव गेलो. प्राचीत म्हणटात तेन्ना सायबीण मागीर ह्यो वस्तू सांगल्यो. जेजूचे शेरमांव सुरू जालो वस. काळ बोल्लो, जिवीत बदलात. काळ बोल्लो, जिवीत बदला. नवसरात. चेंज युअर लायफ, चेंज युअर वेज. तें गरजेचें. तें केलें जाल्यारूच देव आमचें आयकतलो. आमकां
जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी खबर मेळटा. राजान उपास सुरू केलो, आयकलें जोनासाचो शर्माव, 40 दीस उरल्यात, जिवीत बदलात ना जाल्यार हें तुमचें काबार, तुमचो सत्यानाश. आनी राजान एक हुकूम घातलो म्हूण आमी आयकलां. सगल्यांनी उपास करचो. राजान आपलें आंगवस्त्र पिंजलें आनी गोबराचेर बसलो, काडली मुस्तायक गोबराचेर बसलो. सगल्यांनी तें करचें म्हूण उलो मारलो. जनावरां आयली, सगल्यांनी उपास केलो. आनी इतलें करूनय डिमांड केलो ना. तो म्हणटा सगल्यांनी साकोट्यान आंग पांगुरचें आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारचो. जण एकल्यान आपलें जिवीत, वायट जिवीत आनी आपली जबरदस्त खोटी कर्तुबां सोडून दिवचीं, हें गरजेचें. मागणें केल्यार न्हू. आनी उपास कोणाच्यान सांगूंक येत, देव घोडये आपलें मन बदलीत, थंड मोवाळ जायत आनी आपलो जळटो राग सोडून दी. अशें आमचो नाश जावचो. इतलें करूनय तो म्हणटा कोण जाणा, घोडये देवान आयक काकूत केली ना केली, पूण आमी करया, हें चड गरजेचें. वायट कर्तुबां सोडून दिवचीं, तें गरजेचें. ही पिढे खातीर मागणीच पुरोना, पिराचीतूच पुरोना. ट्रान्सफॉर्मेशन, परिवर्तन, तें आमी सोडलां. आयज आमी इगोर्ज आनी मिसां सुरू जाल्यात, मुठभर लोकांक घेवन आमी मिसां करता. तें मास्क घालून. हांव ह्या दिसांनी नोवेनांक खंय तरी वयतालो, 3 दीस नोवेनां गेल्यान. बाबडे मास्क घालून, सगळे उगोत मास्क घालून मिसां घातले. मुठभर लोक, नोवेनां आनी फेस्त. ह्यो वस्तू ह्या दिसांनी आमी केल्यात. आनी बोगोर तें कितें सॅनिटायझर म्हूण. आमी आयज कितें करूंक भायर सरले, हांव इगोर्जो सॅनिटायज करपाक भायर सरलें. पयल्यो इगोर्जो सॅनिटायज करूंक जाय खंय भितर सरच्या आदीं. आयज इगोर्जो आमच्यो बंद आसलेल्यो. इगोर्जांनी कोरोना येवन रावलो ना. आमकां पयलें कोरोना कसले भाशेचें आमकां कोरोना जाल्यार भितर आसा तें भितरूच आसा. आमकां पयलो सॅनिटायज करूंक जाय. तें सोडून आमी इगोर्जो पयल्यो सॅनिटायज करून भितर सरता. आमी पयलें बरें कुंगसार जावन आमचें हें वायट सोडून आमी भितर सरोंक गरज. मागीर इगोर्जो आमी भितर सरोन तें बसतायतो. मेळ्यो कोत्तेले हांव. पयलीं करपाची गरज ना. झाडलें, पुसलें, धुलें, पुरो. भितर सरचे आदीं पयलीं उगडटाना. पूण आमचें पयलें तें जालां पत्तें. आमी सॅनिटायज केली इगोर्ज आनी कितें केलें, दुयेंस थंयच उरलें. मागीर भायल्यो वस्तू सॅनिटायज करपाक आमी रावले. हांव भितरलें परिवर्तन ना. मराठी भाशेन एक बरी म्हणणी आसा, सुगी संपली, हंगाम आटोपला, पाऊस सरला, सूर्य उगवला, चला आता तरी परमेश्वरा कडेन वळा. सुगी संपली, हंगाम आटोपला, म्हणजे सगळें हार्वेस्ट जालें. आतां शेत भितर घातलें, मोडून बिडोवन आतां सगळें काबार जालें. पाऊस काबार जालो, सूर्य आतां वत आयलें, चला आता तरी परमेश्वरा कडेन वळा. बरी उतर. हे आयज आमचेर असली मारेकारी पिडा आयल्या. कितें तरी एक डिसिजन घेवंक गरज. नाल्यार तेंच पत्ते भितर सरले इगोर्जांनी. केन्ना काय इगोर्ज सुरू जाली, पत्तें तेंच जिवीत. मागीर इगोर्जो सॅनिटायज करचे आदी आमी पयले सॅनिटायज जावया. सुगी संपली, हंगाम आटोपला, पाऊस सरला, सूर्य उगवला, चला आता तरी परमेश्वरा कडेन वळा. देवा लागीं वळोंक गरज. हें आमी करया. तेन्नाच देव आमची मागणी आयकतलो आनी देवाक आमी भियोन चलता, देवाक आमी मानता म्हूण दाखोवंक पावतलें. आयचें दुसरें वाचप आमकां पयलें वाचप आमकां बरो संदेश दिता. आयच्या वाचपांत आमी आयकलां, दोशी करतेली वणत ताणें मोडली, एक नवो मनीस रचलो, खुर्सा उदेशी तांची दोगांची एकूच कूड करून देवाशी परतून हाडल्यान. अशें असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती लागीं आसलेल्यांक आनी पयस आसलेल्यांक. खुर्साची खबर केल्या. देवान आमकां सगल्यांक पयस आसलेल्यांक खोट्या जिविता वरवीं, पातका वरवीं एका काळार आमी परदेशी आसल्यांक, क्रिस्तांव विरयत आमी आसल्यांक आमकां नागरीकपणांत आमी हाडल्या. आमी भितर हाडल्यान. आमी पयस रावया नाका. आनी खुर्साक मान दिवया. त्या मान दिवन चलया. एकलो फाटींच खंय तरी एक खबर आयकल्ली. 2 शेजारी
मोगान चलताले, एकामेकागेर वचपी, एकामेकागेर भितर भायर सरपी, भाव भावूच कशे, फामिली. एका दिसा इल्ल्याशा लुगाराक लागून मदें तांच्या घरां मदें एक लागतो लुगार आसलो. त्या लुगारा खातीर गैरसमज जालो. तो म्हणटा म्हजो, हो म्हणटा म्हजो, आमचो. आनी मागीर काळी तोंडां, काळी सोणां, मागीर उलोवपाचें इल्लें इल्लें पातळ जालें, बंद जालें. मागीर तोंडान झगडीं सुरू जालीं. सकाळ फुडें झगडीं, मागीर एकामेकाच्या आंगार वचप आनी कितें करप, आंगार हात घालप, चालूच उरलें. दुसरी फामील सामकी विटली. आनी एका दिसा टुराक कशीं गेलीं तीं. सामको विसव सद्दां उठोन किरकीर हांगासर ह्या दुसऱ्या शेजाऱ्याचो. एका काळार बरे भाशेन चलतालीं. 10-15 दीस मुदासाक खंय तरी तीं गेलीं, मातशी पीस ऑफ मायंड, मनाची शांती मेळप ना. सदांच किल्लस घरांत हांगासर शेजाऱ्याक. आनी ही खबर तांच्या कानार पडली. आतां 2 सुमान वयतात, आतां आनीक हांकां चाळोवया. आनी ताणें ते सुवातेर 2-4 दिसां भितर खंय खुरीस बांदलो एक. आतां पळोवया हो कितें करता. खुरीस जितीन आनी हो खुरीस बांदलो. आनी आतां मजा पळोवपाक येतलो केन्ना आनी आतां कितें करता तो पळोवया. आनी हो तो दुसरी फामील ती आयल्या उपरांत तांकांय तें पळोवन मजापूत दिसली. घरांत भितर आयलीं, कांय बोबाव केलो ना. सांज जाली, सगलीं नालीन धुलीन त्या खुर्साक वाती पेटयल्यो आनी तेर्स केलो. दुसऱ्या दिसाय तशेंच. ती पळयतात आतां आवाज ना आनी मागणें तेर्स कोत्तात तीं पळयतात वाती लावन. लॉस तांकांच. आनी तिसऱ्या दिसा ताणें एक धाकटी पट्टी बांदली खंय आनी ताचेर बरयलें, हो खुरीस बांदलेल्याक देव बरें करूं. खुरीस बांदलेल्याक, स्पॉन्सर केल्ल्याक देव बरें करूं म्हणून. आनी आपलो ती पाटी ताणी पयली. आनी चवथ्या दिसा खंय तीं आयलीं रोजार करूंक बारोबरीच. इतलीं वर्सां दुस्मान काय जाल्ली ह्या येद्याशा लुगाराक. ह्या खुर्सान तांकां हे खुर्साचें मोल तांणी बोबाव केलो. आनी कितें बोबाव करता पयलोच तर तें केल्लें जाल्यार हें तें व्हडलें रामायण जावचें नासलें. खुर्साक तरी इल्लो मान दिलो. इंटेंशन वॉज बॅड, कितेंय जावं, पूण ह्या खुर्साक तांणी मान दिलो. ह्या खुर्साक लागून आमी आतां केस्तांवां आमची बंद जावची. ह्या खुर्सान तांकां परवत लागलें. हें तें आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. पयस आसलेल्यांक लागीं हाडले आनीक पयस गेले ना. आमी आयज पयस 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 वचत रावल्या. आनी ह्या कोरोना पिडेन आमकां आमी एकमुड्यात जाल्ल्या. आमी मोबायलाच्या तालाचेर नाचताल्या. संवसारा फाटल्यान संवसारा बरोबर धांवताल्या. आयज संवसारूच बंद पडला. आत्तां लेगून म्हाका फोन येयल्लो मिसाक येवच्या आदीं UKंतल्यान, फादर आतां पत्तें चोडटा म्हणून थंयसर ही पिडा. सरकार जायतें सांगता, हें उक्तें केलें, तें उक्तें केलें, तें कितेंय उक्तें जावं, ही पिडा सोंपोंक ना हें आमी जाणा जावया. आमी इल्ल्यांतले कोवा ते कशे भितरूच उरल्या. आयज घरांनीच आमच्या भायर सरपाक भिरांत, कसले वस्तूक हात लावपाक भिरांत, बाजारान वचपाक भिरांत, कितें हाडपाक भिरांत, पोत्ते पोत्ते हात पांय धुव, ही परिस्थिती जाल्या. त्या खातीर भायल्यो वस्तू सॅनिटायझर हें आमी परिवर्तन आमचें करुया पयलीं. आमकां सगळें बरें बरें जाय. वी वॉन्ट एवरीथींग ब्रँडेड. उदक आमकां सादें नाका, बिस्लेरी बॉटल जाय. जेवणां आमकां बेश्टें वॅज नाका, नॉन वॅज जाय. तें व्हडल्या व्हडल्या ब्रँडेड हॉटेलांनी, रेस्टॉरंटांनी, व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी, नांव आसत्या हॉटेलांनी सगळें बरें बरें जाय. हाऊ मच गूड वी आर डुईंग टू द पीपल, हाऊ मच गूड वी आर डुईंग टू द सोसायटी, हाऊ मच गूड वी आर डुईंग इन द कम्युनिटी, इन द चर्च. तें ना. आमकां दुसरे वस्तू बऱ्यो जाय. देव खंय आसा, देवान कित्याक आयकोना काय, पयलें परिवर्तन आमी करुया. आमचें सॅनिटायज करुया, आमी सारके जावया. तेन्नाच देव शुभ वर्तमानान सांगलां ते भाशेन आमच्या आपल्या पेंगटाक बांदून आमी बरे भाशेन एक जागृतायेचें जिवीत म्हणटा ताका. देवाच्या उतरां, देवाचे खुशे प्रमाणे गेल्या. आपल्या पेंगटाक बांदून जेवणाक बसयतलो आनी आमचे मदें भोवून आमची सेवा करतलो. कोण? देवाचो पूत जेजू. ताका मान दिवन ताच्या उतरां प्रमाणे ताचे शीस कशें आमी चल्ल्या जाल्यार. आल्बर्ट आयन्स्टायन व्हडलो सायंटिस्ट एक पावट खंय एका कॉलेजीन लॅक्चर उलोवप करपा आसलो आनी ताचो हॅन्स नांवाचो एक ड्रायव्हर आसलो.
आनी ते कॉलेजीशीन पावता पावता गजाली कोत्ताले ते आनी हेन्स म्हणूंक लागलो ड्रायव्हर ताचो केदो व्हडलो जिनियस तूं संवसारांतलो व्हडलो जिनियस आमी जाणो आल्बर्ट आयन्स्टायन ताची गाडी चलोवप म्हळ्यार म्हाका व्हडलें भाग तोच म्हणूंक लागलो आनी तेन्ना तशें जाल्यार आयज हांव म्हणूंक लागलो सारको जाम जाला आयज थकलां सारको तूं म्हजें लॅक्चर दी रे म्हणूंक लागलो तूं उलोवप कर भाशण कर म्हजें आनी तेन्ना ताचो ड्रायव्हर हेन्स म्हणूंक लागलो सर हांव तुजें भाशण सामकें बाय हार्ट जाणा कित्याक खूब पावटी तुजें तें भाशण हांवें आयकलां हांव सामकें तोंडपाट आसा म्हाका तें जाल्यार तूंच कर म्हणूंक लागलो तेन्ना तो म्हणूंक लागलो आनी तांणी म्हाका कितें प्रश्न जाल्यार हांव कितें सांगतलो हांव कितें उलय तुजें तें भाशण म्हाका समजना पूण बाय हार्ट जालां की खूब पावटी हांवें आयकलां तुजेंच बारी आसा तेन्ना आल्बर्ट आयन्स्टायनान ताका सांगलें तूं भाशण कर आनी कितेंय विचारलें जाल्यार तूं वगोच राव भुरगे ते कॉलेजीचे कितेंय विचारलें जाल्यार तूं वगोच राव हांव पळयतां तें आनी त्याच्या नेटार तो गेलो आनी आल्बर्ट आयन्स्टायन ड्रायव्हर कसो फाटल्यान बसलो आनी तो लॅक्चर दिवंक लागलो खंय हेन्स ताचें भाशण तें आनी भाशण बरे भाशेन जालें आनी तो देंवतालो खंय स्टेजी वयलो तेन्ना प्रोफेसर उठलो खंय ते कॉलेजीक कित्याक आल्बर्ट आयन्स्टायन ते वळखनासले चिटीन तांचे कारभार प्रोफेसर उठलो आनी हेन्साक तेज्या ड्रायव्हराक तो एक प्रश्न विचारलो खंय आनी ह्या वेळार प्रोफेसर हो प्रश्न विचारता तेन्ना हो ड्रायव्हर हेन्स गडबडलो आनी रोखडेंच ताणें म्हळें कितलो सादो रे प्रश्न तुजो ताचो जाबाब म्हजो ड्रायव्हर पत्त्यान दितलो हो तो पळय ड्रायव्हर आसा म्हजो आल्बर्ट आयन्स्टायन बोट दाखयलें आल्बर्ट आयन्स्टायन उपरोन तुवें ताका जाबाब दिलो प्रोफेसराक खुशाल सगले आनी येताना भायर सरतना आल्बर्ट आयन्स्टायनूच खंय गाडी चलोवंक लागलो कित्याक कॉलेजीशी नासले ड्रायव्हर म्हणून ताणें सांगलेलें कित्याक ताका हें करूंक लायलो हो थकलोलो आनी येताना खंय मागीर फुडें पावल्या उपरांत ड्रायव्हर म्हणूंक लागलो सर आतां तूं ह्या सिटार तुज्या बस हांव तुजी गाडी चलयतां तेन्ना आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हजोय म्हाकाय एक व्हडलें भाग एका जिनियस ड्रायव्हरा बरोबर हांव आयज तुका चलोवन व्हरतां ही ती पेंगटाक बांदून सेवा म्हणटात ती हेंच आमचें बरे भाशेन जिवीत जियेलें जेजूचे समूर्तीक जेजूचे शिकवणे प्रमाणे ताचें शीस कशें जिवन आमचें जिवीत सोंपयल्या उपरांत जेजूय आपल्या पेंगटाक बांदून स्वर्गा राज्यान आमची सेवा करतलो एका जिनियस ड्रायव्हराचो हांव ड्रायव्हर जाता ड्रायव्हर जावपाक एका जिनियस ड्रायव्हराचो ताचे बरोबर भोंवपाक म्हाकाय बरें दिसता म्हणटा आनी सांगले ते भाशेन आमच्याय बऱ्या कर्तुबांक आमच्याय बऱ्या जिविताक जेजू मान दिवन आमची एका दिसाक ताच्या हातांतल्यान असली सेवा आमकां सासणांक भोगूंक मेळूं ह्या मिसांतल्यान मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी देवान दिल्ली जबाबदारी पाळटना जेजूचो खोल अनुभव घेवन आपले पोरचेक भावार्थाचे आनी एकवटाचे अखोंड नमुणे आनी गवाय जावंक पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं देवान आमकां लागीं हाडल्यान तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांक आमी सदांच जागृत रावून मागणे आनी प्राचीत करून जिविताची बदलणी करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आयज आमचे देवशीचे नवसरणेचो मागण्याचो जमो आपलो वार्षिक दीस समारंभता. जम्याच्या सगल्या वांगड्यांक सेवे चाकरेचे मोन आनी बरी भलायकी मागतना आमच्या जम्याच्या सोपून गेल्ल्या तांच्या आत्म्यांक सासणाचे सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. भोव मोगाळ बापा तुवें आमकां पयस आसले तुजे वळखी भायर आसल्यांक तूं आजून आमकां वळखताय
आपल्या तुमच्या तुझ्या संबंधान जिवंक पळयताय ह्या खातीर तुका आमी दिनवासता आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या संबंधान दिवन तुज्या पुतान वारयलेल्या रोगताक आमी मान दिवंक पावूं ताच्या कुर्साचें मोल आमच्या जिवितान आमी वळखूं आनी आमचो एकचार बरे भाशेन सांबाळूंक फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भेटवणीच्या वेळार गीत गावया. C17 पेज नंबर 35. Koła konią bori kulkią międza taciwo posąd. Moja baba bojni vangra Jezu bitor civit moje misal bitor sata moja. Civo ulu Posokore Munchang Soru Chivi Soru Kushik Papa Jesus Sobe Mokta Tukra Chivit Moje. म्हज्या बाबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी वयमी आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा आमची काकूत कोर आनी आमचे पासत आनी हेरां पासत आमच्या इश्ट मित्रां पासत सोयऱ्यां दायऱ्यां पासत आमी भेटयता तें वाखाणणेचें बलिदान मानून घे. तुज्या मोगाचे वाटेन चलूंक आनी सासणांक तुजी इश्टागत भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काहाळ जावं पहारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी गौरवपा. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तू जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो दितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसली आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केली. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र प्रजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी सोमेस भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Surgani संसार मोल्या तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका सोयीसोर सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोर स्वर्गी तुका सोयीसोर. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मळ्ळो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पण. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें.
हें म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गोड परगटुया. सौम्या जेसू तुझे मरून आम्ही समोरता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा, तुझ्या येण्याक आम्ही उद्वेगता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पवित्र सभेचो उगडास आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मळपड्योंक फाव कर. आमा समेस्तांची ही मिसाची भेटेन वांटो घेतल्यांची पळयतल्यांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. ताणें आमकां पयस आसलेल्यांक लागीं हाडलें आपल्या पुताच्या रोगता वरवीं कुरसाच्या मरणा वरवीं सांत पावलोन उगडास केला. ह्याच ताच्या पुताक ताच्या कुरसाक मान दिवन ताची शिकवण आमी बरे भशेन जिवंक, ताचे शिकवणेक आमी मान दिवंक आनी एका दिसा ताच्या हातांतल्यान आमी सेवा घेवंक स्वर्गा राज्यांत पावूं. ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक मुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिली संवसाराचे पाप करतली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप करतली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप करतली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली हो देवाचो पूत आपलें रगत वारोवन कुरसार उमकडोवन आमकां देवाच्या संबंदान एकवटान जियोंक पयलीं आमकां आमंत्रण केलें. ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक पयलीं ताचेच भाशेन बापाची खुशी करून जियोंक पयलीं सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आचीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत
म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या बरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोट सोडूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesu boria gola, Jesus swati boria, surgi tanto Deus, sudu makailu. Jesu boria gola, Jesus swati bolia, surgi tanto Deus, sudu makailu. Tuka sukon heli, tuje taiwar maka, poi solu sornaka. Tuka sukon heli, tuje taiwar maka, poi solu sornaka. प्रार्थया. मोगाळ बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या मोगाची खात्री आमकां मेळ्ळी. आमचे कोडे इश्टागोतीच्या मोगान एकवटान आसलेल्या तुज्या चाकरांक तुजे कृपेन नीट मार्गान चलोवन व्हर. ह्या जिवितान एक मनान तुजी सेवा करून शेकी सासणीक सुखान तुका एकवटोंक हे सर्गीचें जेवण आमकां आदार दिवं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणे भाग्यवंत आंतोनी, हे भाग्यवंता भाग्यवंता सात आंतोन सातांतून भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासून जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या तुज्या त्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासून आनी आनी सावरोन आसलेल्या सावरून आसलेल्या मोगा पासो मोगापासून जो पेल्या सोवे पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलो फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणे तें देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे ह्या या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पुरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिलें ना. दिले ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडो मिलाग्री घडो आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उचारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचे गरजेवंतांचे मागणी आयकूंक मागणी आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोवे तुजे सवे केन्नाच
केन्नाच केन्नाच निर्फळ जाली ना फळ जाली ना पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालो सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो पोरत्यो मेळत मेळत दुकान दुकान चडपडटल्या सवे चडपडटल्या सवे तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुचुताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून बेलेल्यांक पर्यंत बेल्ल्यांक पुर्यान तुवें जिवे केले जिवे केले ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस्त तसली वोस्त नासली नासली भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक बेल्याचें तूं बेल्याचें दूद आनी कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बरोबर ताका दिल्या बरोबर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली आसली ती रावून ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे तुजे मागणे देव आतांय देवाताय पवूस फळां दी पोच फळां दी म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां हांव तिमेर पडलां तुजे इमाची मुखार तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज सो भाग्यवंत आंतोनी उक्ती करूया हांव मागता हांव मागता ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका एके मेळूं मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार गरज पडली तोरूय जाल्यार तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना कित्याक कित्याक ओडतलो नाय तूं वळतलो नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रीचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एका सुत्रांत तुज्या एका सुत्रांत वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालो हे बोम वाडा हे बोम वाडा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता सात हातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे चुरचुऱ्यांचे जावन आसली जावन आसले. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो अशा मागण्यांक अशा मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी म्हजें किरकोळ आनी ती नवाशी काळी आनी नवाशी काळी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतली उपकारांत रावतली. आमीन आमीन. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान बरे कृपेन बोलवलंय सर्वेश्वर देवतांचा उस्त्र्यामध्ये तू सुदय आणि सुदयचो पूज जेजू भाग्यवंतरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार वैभव बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां चलन सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सात आंतोनीचे विनवणे सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. Santaton moktu lispovaco Sakamundat Bog paduaco Sadu sopliacia purbaico Bog tuamso sanadoli Sadu sopliacia purbaico Bog tuamso